तुझे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियत आणि राजवट चोरिता सासनाच्या सासनाक आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेल्या वाचत सर्वेस्परा दुनियान म्हाका खऱ्या शिसाची जीप दिल्या, तकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडान उतरां घालता. आपलो थाडो आयकूंक खरो शिस कसो आपणाक चीत दिवंक दोन सकाळी तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्परा दुनियान म्हजे कान उगडल्यात, हांवें जाल्यार पोरते बोड करूंक ना, खुणसून नांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्या हांवें म्हजी फाट दाखयली, म्हजे काड पिसुट्टल्या म्हजे कोले दाखयले, म्हजे किण्यो करताले आनी म्हजे थिपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजे तोंड दाबूंक ना. सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता, त्या पासत हांव बेमनाची पर्वा करिना. उजाच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजे तोंड करून दवरला, हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाण. म्हाका न्हीद करून दिता तो हांगा लागींच आसा, कोण म्हजेर गाराणें करता जायत. पळय जाल्यार बरोबर निधी सभे मुखार वचूया, कोण म्हजेर आड तक्रार करता जायत तर ताका म्हजेशी यो बी. दोनी सर्वीस फोर म्हज्या आदाराक येता, कोण म्हजेर कास्तेचे फर्मण मारून फुडें सरतलो. देवाचे उतर, आमचो जबाब जावं दी. तुझ्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा, म्हणे तुझ्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुजेच खातीर हांव खेबाडां सोंसता, तुजेच पासत लज भोगता देवा. देखुनूच जाला हांव म्हज्या भाव भयणी मदें पोरको, म्हजे काश्या आवयच्या भुरग्याक जाला परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजे काळीज, तुका केंटात तांच्यो केडण्यो म्हजेर पडटात. जाव तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. म्हजे कोण तरी दया करीत म्हूण रावता, पूण कोणूच ना जाला. कोण तरी म्हाका बुजवण दीत काय म्हूण पळयतालो, पूण कोणूच ना मेळ्ळो. उरफाटे खावूंक ताणें म्हाका वीक दिले, आनी म्हजे तानीक म्हाका पियोंक दिलो शिरखो. जाव तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. गायन करून देवाचें नांव वयर काडटलो, दिनवासनेच्या गितांनी ताका वाकाडटलो. हें पळोवन कालती मनशां संतोसतली, देवाक सोदतल्यांची काळजां आनंदान जियेतली. कित्याक सर्वेस्पर आयकता दुर्बळांची मागणी, सांकडेनी आसलेल्या आपल्या चाकरांक तो विसरो ना. जाव तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उदका नमन तुका आमच्या राया, तूं एकलोच आमा पातकांची दया करताय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, माते बाप प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शोक वर्तमान. बारांतलो एकलो जुदास इस्कारियात नावाचो
मुखेल याज्ञिक आशी गेलो तडे म्हणे हांव जेसूक तुमच्या हातान घालीन जाल्यार तुम्ही म्हाका कितें दिशा ताणे जुदासाक रुपयाचे 30 नाणे मेजून दिले आनी तो 30 स्तंभ जेसूक धरून देऊन बरो सोय जुदास पळोवन आसलो फूग नासलेल्या हुंड्याच्या पहिल्या दिसा शिश जेजू लागी विचारूंक आयले गुरुजी तुजे पासकाचे जेवण खंय तयार केल्ले तुका जाय आनी जेजून सांगले ओमक्या मनशाक शारान मेळूंक वचत आनी ताका म्हणत गुरुजी अशें सांगता म्हजो वेळ लागी पावला म्हज्या शिसा बरोबर तुज्या घरांत हांव पास करतां जेजून ताका हुकूम दिल्लो तो शिसांनी पाळलो पास तयार केले सांज जातोच आपल्या 12 शिसांच्या खाती जेजू जेवणात बसलो आणि ते जेवता खाता असताना जेजून म्हणे हांव तुमकां खरेंच सांगता तुमचे भितरलो एकलो म्हजो गात घेवचो आसा ते जोर खोती बरी झाले आनी एक एकलो म्हणूंक लागलो सायबा हांव गायलो ताणें असो प्रतिभाव केलो म्हजे बरोबर ताणें नात घाला तो म्हजो गात घेतो मनशाचो पूत आपणा विशीं बरयल्लें आसा त्या प्रमाणे वेता करो पूण जो मनीस मनशाच्या पुताचो घात घेवंक वेता ताचे कोटा जोमकूच नासलो जाल्यार त्या मनशाक अदीक बरें जातले पूण ताचो घात घेतल्या जिदसन अशें म्हणे गुरुजी हांव गायलो जेसून ताका जाप केली तुवेंच सांगले जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान बाबडीनो पोवीस सातोड्यान आमी आसा फाल्यां निमाणो बिरेस्ताक जेजू आपल्या शिशांक निमाणें कशें जेवण फेगल जेवण कशें दितलो आनी आज्ञा दितलो मोगाचे आज्ञा हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी करचो हांवें तुमचे पांय धुल्या दुसऱ्याचे पांय धुवचे जेजून आपल्या आख्ख्या जिवितांत बरी देख ताका दवरल्या आनी निमाणी ही व्हडली देख सेवक एका दीस तो म्हणटा हांव सेवा घेवंक न्हय सेवा करूंक काय बरे ते ताणें शिकयले तो झड आसलो आपलो वेळ पावलो पूण तो भियेना जसो इजायस प्रवादी म्हणटा सर्वेश्वर म्हज्या आदाराक येता तो जाणा बाप आपल्या सांगाता आसा त्या वायटान सुद्दां आपण आपूण फाटी सरप ना आपणाक मारतल्याक पोलो दाखयला आय फेस टॅम देव म्हज्या आदाराक आसा बाबडीनो हो वेळ जे आमचे वायट आयला जेका म्हणजे जाक्या मनीस कडचे आमी हे म्हणूंक जाय देव म्हज्या आदाराक आसा कसलेय हे वावादळ येव हे लार येव हे पिडा येव देव म्हज्या आदाराक आसा ताचेर पातयो हांव जेयलो ताणेंच म्हाका रोसला आनी तोच म्हाका आदार करतलो म्हाका सांबाळटलो म्हजो परामर्श करतलो ताच्याच हातान आमी आमचे जिवीत देवया आमचे दीस ह्या संवसारांत घेतले आमी नबडो पूण हे जिवितांत आसतना त्याच देवाक आमच्या जिवितांत मानून घेवया आनी बऱ्यो कर्ण्यो करुया बऱ्यो कर्ण्यो करुया सेवा करुया आयज जुदासाची खबर आमकां मेळटा ताणें जेजूचो घात केलो वायट केलो आनी जेजू असो म्हणटा जोमकूच नासलो जाल्यार मनशाक अदीक बरें
जाग्यार जेसू म्हणटा वायट डेग येवचीच न्ही. आनी जो कोण वायट डेग येता तशें घोड्याक धाते घालून ताका दर्याक उडोवन मारल्यार उदीक पडटा. असली कोण उतरां जेजूची आमकां थोडेच वेळार थोडेच जाग्याचेर मेळटा. वायट डेग येवचीच न्ही वा वायट म्हणटच बाबडे संवसार आमी कितें जियेता तें म्हणटा पडत. आमी देवाचेर विश्वास दवरून ताच्या आदारान फुडें जिवो बरें पडणे करया बरें तें आमी शिपणावया. पुंडसरो भेटयतना आमकांच भेटोवया. आमचे खोस आमचे त्रास आख्खो संवसार जेजूच्या हातान घालया. आमची भेट बाबा करुया. कितें ती पिडा हे म्हणल्यार सोऱ्यान घालया. देवाक जाय तशें बदल म्हूण मागया. सर्वेस्पणा सृश्टीच्या रस्त्यार आमी तुका देवा आसता. तुज्या उदारपणान भेटिलाय तो उंट आमी तुका भेटयता. प्रथमेन दिला आनी मनशाचो वारो केला. जिविताचो उंडो जातलो. देवाचो पूत मनशा सर्वाचो भागीदार जावन पावलो. तशेंच ह्या उदका आनी धाका सोऱ्याचे खणे व्हरली ताचे देव सर्मान वांटो घेवंक पावलो. सर्वेश्वरा सृश्टीच्या रोसर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणान भेटिलाय तो दाखाचो स्वर आमी तुका भेटयता. दाखवालीन गेला आनी मनशाच्या वावरान गेला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणार देवा सर्वेस्परा देवा लागीक मनान आनी पाकाची दूख धरून तुका बलिदान भेटयता ते तुका मानता तसले जाव. म्हज्या खटेपणांतलो म्हाका दूर काड सर्वेस्परा. म्हज्या वायटांतलो म्हाका निवड. म्हज्या बाबडीनो हे आमचे बलिदान सर्व भेदार देवा बाबाक मानता तसले जाव म्हण मागा. फ्रांसिस्टाचो पूत काल ताणें वाडदीस पाडला ताचो आमी उगडास करता. तशेंच सालू लोटलेचो तियात्रीस ताचे काल लग्नाचो दीस ताणें म्हळ्यार माग ताचे खातीर मागता. हेरी म्हज्या इश्ट मित्राक म्हजे पळयतात युट्यूबार म्हजे लागशिल्ली मोगाची तुमचे खातीर रेमिसा गांवांत सर्वेस्परा जेजूच्या कश्टा मरणाचो घुट समारंभ आमी तुका भेटयता. ते देणी दोयेन मानून घे. ह्या घुटान आमकां मेळटा तो ताच्या कश्टा मरणाचो फोड. आमचे भोक्तीवन जिणेंत दिसान दीस वाडोसो कर. क्रिस्त आमच्या सव्या वरवी सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां बारया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर खडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिनवासूंक फावो कायलो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे पोवीत दितल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जीवनपणाचे भोव पोवीत दीस लागीं पावले. सैतनाच्या गर्वाचेर ताणें जैत व्हेले आनी आमचें थारावण ताणें केलें. ही वर्ती गणितां सणवणेची आमी भक्तीन समरंभता ह्या दिसांनी. देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दरबार सदसान भरोवन तुजे मुखार निरंतरी तुका वाखाणटा सरकार. तांचे वाखाणेक आमचे थाळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्वर तूं सर्व आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराची नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर.
तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची गोड आनी रक्त आपलेच खुशेन कोश्ट मरण ससूंक वेचा आनी जेजून उडो घेतलो. बाबा तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणे वो तुमी सोबेस घेयात आनी पायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पण म्हज्या देवा म्हज्या दुनिया माय लॉर्ड एंड माय गॉड. तेच परी जेवण जातच जेजून काळज घेतली. बाबा तुका नव्यान दिन भासलो, ते आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही सोबेस घेयात आनी आपल्या पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासनीक खोराचे रगत पातखाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोबेस मुच्छा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडाचा खोराक. म्हज्या दुनिया म्हज्या देवा माय लॉर्ड एंड माय गॉड. भावार्थाचो गुट तुझ्या खुर्सा आनी पदर जुवनपणा वरवीं तुवें आमकां सडयली सोम्या संवसाराच्या सडवणारा आमची सडवण कर. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पदर जुवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन भासता आनी जेजू चिकूड आनी रगत शेवतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रथमेचेर विस्तार जाले तुजे पवित्र सभेचो सगळ्या मनीसकुळाचो सगळ्या देशांनी शिपडलेल्या आमच्या भाव भडीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाब साहेबा फिलिपनरी आमच्या बिस्म साहेबा सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो दरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची आमच्या घरच्या जे भाशेन लिफन जसे दोमिंगो हांची काकूत तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजे पडझडीत मुखावड पडून फावो कर. आमा समेस्तांची अख्या संवसाराक शिंपडलेल्या मनीसपणाची दया कर म्हण आमी मागता. अखबार मरी देवाची माई आताचे पोती जोजे सांगाती भाग्यम दोन पता सान फ्रांसीस शावियर सान जोजेवा सान मदर तेरेजा आनी सोर कडेन तुका मानवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सास्ताचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता बरोबर. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाबा सर बंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. तुजे नाल सांगता येवं तुजी खुशी जावं जो देव आमच्या सांगाता आसा कसल्या वेळार आमकां साडिना कित्याक तो आमचो वचना जिविताच्या साधन आमचे चलता ताका आमी उलोव करया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजे नाव पवित्र तुजे राज सत्तायो तुजी खुशी सरकार सदा तुजी संवसारांत जा. आमचो दिसपटो गिरास्त आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या खुशी नाव तशी आमची प्रार्थना बदोस आनी आमकां कांय नेम पळोवन येवं नाका पूण वायटांतली आमकां निभा. सगळेस्पराक सर वायटांतली पिडेंतली आकांतांतली ओडसण्यांतली कितें त्या व्हायरसांतली आमकां निवा. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक
आणि आमच्या सर्वंडाला जेजू ख्रिस्त चेण्या आम्ही बर वर्षा नंतर ऐकता तर आमकां तुझ्या उदार काकुदीन सोर पापकार ते सुटो आणि सोर आकांतांतली वाटा किद्या राजवटी पोदवी आणि मोहिमा तुझी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू ख्रिस्ता तुवें तुझ्या दोन पडे तुमकां शांती दवरता म्हजे शांती तुमकां दिता आमच्या पापकाचे नाही पण तुझ्या भविष्यच्या भावार्थाचे इष्ट गाव तुझे खुशी प्रमाणे आमकां शांती दिया तूच आमकां एक वटान सांबाळ जो जेताय आणि राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सोम्याची शांती सदाका तुमचे सवय आसो एकमेकाक माय मदान शांती दिया शांती पीस टू यू देवाचे श्रेय संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर देवाचे श्रेय संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर देवाचे श्रेय संसाराचे पाप कटले आमका शांती दे सुम्या जेजू ख्रिस्त तुझे कूड निगल आम्ही सेवक करता ते आमचे झुटके आणि खास तडी ना जाऊ पण तुझे काकूती आमच्या आत्म्यात तसेच कुडीक वखद आणि भलायकी देऊ तेथे भावा भयणां आपल्या काळजांत घेऊंक जायना पण ताच्या काळजांत घे ताका पेकोणी हाड ताका राग ताका सांबाळ जेजू आमचो सोमी आमचे खातीर मरून बदल जेवण जाऊ ताच्या जेवणा कार्यान ती सुभागी सुम्या तुम्ही म्हणजे भितर येवचे म्हाका फावना पण तुझ्या एका चुकरान म्हाका भलायकी मेळटली ख्रिस्ताची कूड निरो आमकां सासनाच्या जिवीताक सांबाळ जेजू म्हज्या देवा तुझे हांव विस्वास दवरता तरी तूं म्हाका दिसती पडना पूण तूं आसा तसो वाऱ्याक ऑक्सिजन आसा ऑक्सिजन दिसती पडना पूण ऑक्सिजन आसा हो वायरसय दिसती पडना पूण लोकांच्या जिवितांत फुडें येता तेव्हा तुजे पदवी दाखय तसो तूं दिसोना तूं आसा आमचो भावाड हे सगळे वायट आमचे वेल्यान पयस कर तुजीच खुशी जाली ह्या मुंड्यान देव तशें तूं दिसती पडनाय ह्या बावडेचे काळजांत ह्या वेळार तूं म्हजो रोस नासूया तूच म्हजो तूच म्हज्या काळसाम्या सोदास गो बिरा जिवितचो मुदो सगीता देवलो संसाराक सासणीक जीव दिवच्या बापान दुदाळलो तुजे लागी येता तो खेदीस भुकेचो ना तुका सत्मान दातो खेदीस दानेचो ना
So